आज गोयन खातीर एक खुशालकाय येचो दीस. आमची लीडर काँग्रेसीची जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाडेरा आज गोवा एक दिसाच्या विजिटार आयिल्ली आसा. आनी ह्या गोंयच्या विजिटार येता आसतना तिणें जे साउथ गोवा भितर मोरपिल्ला ह्या गांवांत वचून ज्यो आमच्यो पारंपारीक ज्यो बायलो आसात आमचे ट्रायबल बायलो तांचे कडेन वचून जी भासाभास करपाची आनी तांचे आज दुख्ख जे सुख दुख्खां जी समजून घेवपाची हें केल्लें आसा तातूंतल्यान एक बरें हें दिसता. कारण आज पयलें जाल्यार ह्यो ट्रायबल ज्यो बायलो आसा ज्यो आज आमच्या गोंयां भितर अशें कितलेशें हें आसा ज्या कडेन ट्रायबल बायलो आज तांकां खूब परिस्थितींतल्यान मात करून हीं आज आपली हें करता. तातूंत भितर एक लिडर अशें ह्या बायलां मदीं पावलें. कारण आज अजून अश्यो थोड्यो विलेजी आसा हांगा इवन सांगे हातूंत भितर कल्ला हातूंत ज्या कडेन आज रस्तो नासून बायलो आज एक प्रेग्नंट बायल जर तर डॉक्टरागे वतली जाल्यार आज स्ट्रगल करता. ह्या अशें हातूंत भितर एक जर लिडर येता आनी ट्रायबल विलेजाची ज्यो बायलो आसा तांकां मेळटा आपली सुखदुख्ख हें करता एक बरें दीस दिसता आमकां गोंयच्या हाजे खातीर. तशेंच आज प्रियंका गांधी वाडेराच्या आगमनान गोंयांत भितर एक पयलीं जेन्ना राहुल गांधी येवन गेले तेन्ना एक चैतन्य आसलें आनी आज हें चैतन्य जें आसा डबल जाल्लें आसा. आज प्रत्येक बायलेक एक हें दिसता कारण तिणें जो आज युपी भितर नारो दिल्लो आसा मे लडकी हूं लड़ सकती हूं आनी तिणें जो एक उलो मारला थंय की बायलांक तुमी राजनैतीक हातूंत भितर येयात तुमी राजकारणां येयात तुमी राजकारणां सक्रीय जायात. इवन तांणी तिजें म्हाका एक बरें दिसलें तिणें सांगलें बायलेन मुखार येवं जाय राजकारणांत वचूं जाय जरी तर ती जिखली जाल्यार ती विक्रम करतली हिस्ट्री करतली आनी जरी तर ती हल्ली तरी कांय फरक ना कारण तिका तो अनुभव मेळटलो त्या अनुभवांतल्यान आज आमचो जो देश आसा तो मुखार वतलो. सो ह्या हातूंतल्यान एक बायलां खातीर चिंतपी अशी ही आमची लिडर प्रियंका गांधी तांच्या हातूंतल्यान एक गोंया भितर आयली आनी गोंयच्या हाजो बायलांक आमकां आमी जी बायलां आज राजकारणाच्या हातूंत भितर आसा ह्या राजकारणाच्या हातूंत भितरल्यान आमी सिस्टम जो सोसायटी आसा तो चेंज करपाची एक आमचे कडेन भावना आसा. बस मे लडकी हूं लड सकती हूं ह्या शक्ती भितर आज डबल आमकां एक पावर मेळ्ळा हाजो निश्चीत फायदो आमच्या गोवा काँग्रेसीक येणाऱ्या इलेक्शनांत जातलो.